बाब प्रेमेंद्र शेठ, दोन्ही जिल्हा पंचायत अध्यक्ष बाब शंकर चोडणकर, जिल्हा पंचायत सदस्य बाब महेश, बाकीचे सगळे व्यासपीठाचेर आशिल्ले बाकीचे सगळे सरपंच, उपस्थितापैकी असलेले सगळे मान्यवर म्हणजे मोगाळ भयणीनो आणि भावांनो, पत्रकार मित्र, प्रेमेंद्र शेठी पांचूय कामां ही डिटेलान तुमकां एक्सप्लेन केल्या. एग्रीकल्चराचें काम, WRDचें काम, इलेक्ट्रिसिटीचें काम आणि टुरिजमाचें काम, ह्या कामाच्या बद्दल हांव आनीक डिटेलान उलयना. पण एक गजाल मुद्दामून सांगता की सातत्यात आमी ह्या दिसांनी कार्यक्रम चड जावपाक लागल्या. कारण सरकार काम करता म्हटल्या उपरांत कार्यक्रम चड जातले. सरकार डेव्हलपमेंट करता म्हणून कार्यक्रम जाता. पयलीं ते डेव्हलपमेंटूय करिनासले आनी कामांय करिनासले. तेंच्या कडेन वेळ खूब आसतालो. आनी आतां हो कार्यक्रम सोंपोवन परत म्हाका पर्वरी आसा, म्हणजे पर्वरी तशें 3 कार्यक्रम आनी फ्लायओव्हर बांदता तेजें इन्स्पेक्शन, म्हणजे ते 1:30 पर्यंत तरी सोंपपाक जाय. सांजचो परत ठरलेले वेगळे कार्यक्रम, अशें टोटली पॅक शेड्यूल दिसभराचो उरता. म्हणून हांव ताका सांगता की मातसो गडबडीन कर. हांवें तरी सांगलेलें प्रेमेंद्राक की तूंच करून घे म्हणून. तो लागलो ना म्हणलो, तूं येयल्या शिवाय जावचें ना, तूंच येवपाक जाय. आतां जाली 2.5 वर्सां सोंपली आमदाराक. ही इज व्हेरी एक्टिवली काम करता आनी आपली सगळी कामां खूब बऱ्या पद्दतीन स्पिडीन आनी फास्ट ट्रॅकात सगळी करून घेता. म्हाका दिसता बर्थडे कितली 28 काय कितली गेल्ली मरे, बर्थडे दीस कितली गेली फाटल्या, टोटल 200 क्रॉस जाली खंय. ओके, एकंदर हांव कित्याक सांगता म्हणजे मयी मतदारसंघ हो तसो नॅशनल हायवेक आसलेलो मतदारसंघ न्हू. तुमच्या मतदारसंघांतल्यान खंयचो नॅशनल हायवे किंवा स्टेट हायवे पास जावंक ना. हांवें कित्याक सांगता, तसो ग्रामीण भागांतलो मतदारसंघ मयेच्या लेखा खातीर म्हणजे इंटरनॅशनल पावलाचेर पावल्लो मतदारसंघ, सप्तकोटेश्वराच्या देवळा खातीर पुराय भारतभर जाल्लो मतदारसंघ असो हो एक सुंदर असो मतदारसंघ. तो खूब बऱ्या पद्दतीन सांबाळप कसो हो एट प्रेझेंट म्हणजे आमदार, सरपंच आनी लोक मेळोन तुमी सगळे जाण करता, त्या खातीर तुमकां सगळ्यांचें अभिनंदन. बट लोकांनी एक गजाल लक्षांत घेवची, सुंदर असलेलो मतदारसंघ हो सामको घाण करून दवरचो न्हू. हांव कित्याक सांगता, आमी खूब कश्ट करता तो स्वच्छ उरचो, सुंदर उरचो. तुमी कोयर हाडटा आनी रस्त्यार उडयतात. ओके, सगळे आपल्या घरांतलो कोयर भायर उडोवपाची लोकांक संवय जाल्ली आहा. तो पॅक करून बांदून पंचायती कडेन दिया, पंचायत व्हरता आनी खंयची पंचायत व्हरना जाल्यार आमदाराक सांगात. हांव खोटें सांगना. कितेंय आसूनी, तुमचे कपडे आसूनी, चपलां आसूनी, तुमच्या घरांतलो कचरो आसूनी, सगळो बांदून दियात. इन्क्लुडींग पाड जाल्ले फर्निचर आनी नळे सुद्दां आसूनी, पंचायतीक सांगात हे खंय उडोवते विचारात, पंचायत घेतली आनी ते व्हरून उडयतली. आमी जर ते रस्त्यार उडयले न्हू रे जाल्यार सगळी वाट लागतली. आमी जे इतके पयशे खर्च करता, म्हणजे आयच्या पयशे म्हाका दिसता 50 कोटी रुपया, हे सगळे कोणा खातीर, सगळे लोकां खातीर. इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट जो करता हो सगळो लोकां खातीर. आतां इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट म्हज्या कानान येवन सांगलेलो, दोतोर हे 50 कोटी जाले न्ही, आनीक म्हणालो 27 कोटी हा अंडरग्रावंड फिडराक आमी लायन हाडटा, तिजे टॅक्निकल सँक्शन जालें हा म्हणून. की तेणी ऑलरेडी म्हणजे 27 कोटी रुपया. तो परत तुमचो आमी अष्टमीक खास करून तुमच्या नार्वेच्या तिर्थाचेरूच येता, तोय घाट बांदपाचा. आतां तो एक बांदता हितून आमच्या कारापूर आनी दुसरो नार्वेचोय घाट बांदता. गेली 60 वर्सां जाली स्वतंत्र जावन ह्या घाटाकूय कोणी पळोवंक नाशिल्ले. आमचें सरकार पळयता. थंयसर कितले कोटी खर्च करता रे, टोटल 10 कोटी सबंद. म्हणजे तुमी विचार करात मतदारसंघ कितलो सुंदर आनी कितलो ब्युटिफूल जातलो तो. बट हो तसो दवरप हें लोकांचें काम आसा. आनी हें जर तुमी दवरलें जाल्यारूच सातत्यात हांगासर येवपी म्हणजे बिचार येवपी ट्युरिस्ट हो गांवांनी येवपाक लागतलो, ना जाल्यार तो येवचो ना. लोक गोंयांत कित्याक येता, लोकांक ग्रिनरी आवडटा, लोकांक क्लिनिनेस आवडटा, लोकांक शुद्ध हवा आवडटा. लोक हांगासर येयल्या उपरांत दिल्लींतल्यान मोपाच्या फ्लायटान देंवलोक आरे म्हणटा एनवायरमेंटान बदल जालो, थंय आमी घुस्मट्टाले, हांगा येयल्या उपरांत श्वास घेन दिसता, हे लोक उलयता. आतां हे सगळें मेंटेन करतले आसत हे सगळें तुमचेर डिपेंड आसा. आनी समेस्त गोंयच्या लोकांनी ही ग्रिनरी मेंटेन दवरपाक जाय. म्हणून आमी काल केल्ली एग्रीकल्चर पॉलिसी, डायरेक्टर एग्रीकल्चर हांगासर आसा, कालची एग्रीकल्चर पॉलिसी आमी बेश्टीच काडूंक ना. परत एकदां शेतां रिवायव करात, परत एकदां ती करपाक सुरवात करात.
एकटो बारीक बारीक करूंक शकचो ना. ते सगळे जाण मेळून करात. पुराय तुमकां जो सपोर्ट जाय तो सपोर्ट करपाची आमची तयारी आसा. आमी म्हणटा लेबर मेळना मॅकनायज्ड करात, उदक मेळना आमी इरिगेशन डिपार्टमेंटाचे उदक दिता. बट ती म्हाका खबर आहा एकदां ती लेबर ओरिएंटेड जाली जाल्यार ती परवडना. बट तुमी ताका आमी जशें म्हणटा की क्रॉप चेंज करपाक जाय. आमकां क्रॉप फायद्याचे खंयचे ट्रेडिशनल भात लायले म्हणूनच जावचें ना, भात लायलो म्हणूनच जावचो ना. बट ताका बदल प्रत्येक फावटी बदल करप, इंटरक्रॉपिंग सिस्टम करप, ओके, नवीन क्रॉप कितें तरी घेवप. आतां आमी ना म्हटलो जाल्यार फॉडर जे गोरवां खातीर विकत हाडटा पळय न्ही, फॉडर इट इज मोर दॅन 2 crores of rupees पर मंथ. मोर दॅन दॅट. 2 कोटी रुपया दर म्हयन्याक आमी कर्नाटकाक पे करता. तारी खरें मरे? खरें. 2 कोटी पेक्षा चड. हे 2 कोटी आनी फॉडर रोवपाक काम कितें आहा? एकदां नांगरपाचें आनी फक्त ते फॉडराचे बियाणी उडोवपाची. कट करून दिलो काय विशय सोंपलो. 3 म्हयन्यांनी पीक येता, 3 म्हयन्यांनी, वर्साक 4 फावटी काड. दिस इज व्हेरी सिंपल. बट तितके म्हणजे लेबरय लागना. इट इज कट करपाकूय मशीन येता, नांगरपाकूय मशीन येता, फक्त उडोवपाचें तितकें काम. 2 कोटी रुपया गोंयांत उरले जाल्यार आमकां कितलो केदो व्हडलो आमच्या शेतकाऱ्यांक फायदो आहा. हे जर केलें जाल्यार शक्य आसा. म्हणून हांवें म्हटलां आमी काल एग्रीकल्चर पॉलिसीच्या वेळार हांव रिव्ह्यू घेतालो. हांव खरोखरूच म्हणजे बाब पेमेंट शेड हाचें अभिनंदन करता. आनी कित्याक तेंय सांगता, आमी फाटल्या वर्सा 4 कोटी रुपया हॉर्टिकल्चर फार्मरांक दिले. कितले? 4 कोटी. ह्या वर्सा कितले दिले? 6 कोटी रुपया. 2 कोटी एका वर्सान वाडले. आतां हे कोणाक मेळटले? कोण भाजी लायता ताकाच मेळटले. तुमी थोडे जाण घरा कडेन बसतले ती मरे म्हणटले म्हाका तूं बेश्टेच दिल्यार हांव घेता. आमकांय थोड्या जाणांक म्हणजे कशें आहा, सरकारान थोडीशी संवय लायिल्ली आहा. बट थोडेशे कश्ट करीत 26 प्रकारची भाजी आमच्या प्रोक्युरमेंट सेंटराचेर डायरेक्ट घेता. मग काल एका शेतकाऱ्यान सांगलें, म्हणजे थंय मिटिंगेक घेता आसतना आतां म्हणलो शेतकऱ्याक हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशनान अभिमानान भाजी दिता. पयलीं आमी जर रस्त्यार घेवन बसले न्ही केळीचो घड, कसो दिता रे काय विचारताले. ओके, 100 रुपया म्हटल्यार 80 रुपयान दिता काय म्हणटाले. म्हणजे तेजी किंमत कमी करताले. हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशन कितें सांगता खबर आहा? तुजो घड आहा तो म्हाका 150 रुपयान दी आनी घरा चला म्हणून. बार्गनींग ना, रेट ठरलेलो आहा. तेणी हाडून डायरेक्ट दिवपाचो आनी घरा वचपाचो. म्हणजे हो जो स्वाभिमान शेतकऱ्याक आहा पळय न्ही, हो स्वाभिमान आमच्या सरकारान लोकांक दिल्लो आसा, शेतकऱ्यांक दिल्ले आहा. हें म्हत्वाचें आसा. आनी म्हणून म्हज्या सरकारात की कालची एग्रीकल्चर पॉलिसी लॉन्च केली. आमी म्हणटा नो डावट जॉब करचे, सगळें करचें, बट त्या बरोबर आपली पारंपारीक शेती जी आहा पळय न्ही ही करची. कारण हिरवेगार गोंय जर दिसतलें आसत जाल्यार ते शेताच्या माध्यमांतल्यान दिसूं शकता, हॉर्टिकल्चराच्या माध्यमांतल्यान दिसूं शकता. कुळागरां आमकां प्रिजर्व करची पडटली. ते जर केले जाल्यारूच आमकां हे सगळें म्हणजे खूब बऱ्या पद्दतीन आमकां पळोवपाक मेळटलें. म्हणून म्हाका दिसता की आमी हें सगळें करपाची गरज आसा. हांव जस्ट पळयतालो की आत्ताच्या घडीक बरेचशे फावटी म्हणजे मयेम लेखा खातीर मयें वळखलें वता. पण आयच्या घडीक तुमकां खबर आहा मयें गांव आनी कित्या खातीर वळखलो वता? शिकेरीची गोशाळा तेजी तारीची. तुमी गोंयभर कोणायकूय विचारात. गोंयभर न्ही आनी थोड्या दिसांनी भारतभर जातली. अरे स्टेक एटल प्रोजेक्ट सगळ्यात व्हडलो मॅनेजमेंट कोण करता आसत जाल्यार तारी आनी तेज्या वांगडचे लोक करता. म्हाका खबर आहा इट इज नॉट एफोर्डेबल. आयच्या घडीक ताका एफोर्डेबल ना. तो आपलेय पयशे घालता भितर, सरकार कितें दिता तेय घालता. पण आनीक थोड्या दिसांनी खऱ्या अर्थात म्हणजे जे आहा पळय न्ही ताजी ती म्हणजे सेल्फ सस्टेनूय जातली. बट एक म्हणजे वेगळ्या पद्दतीचो प्रोजेक्ट तेणी सुरवात केलो, ताका तेंको दिवपाची गरज आसा. हांगा थोडी मानसीक प्रवृत्ती जाल्ली आसा. बरें कितें येता जाल्यार ताका विरोध करपाची. अरे गांवचो विकास केन्ना जातलो? गांवचो विकास बरे प्रकल्प येयल्यारूच जातलो. जर बरो प्रकल्प येयलोच ना जाल्यार विकास कसो जातलो? आमी येवकूच दिवचे ना. हे कितें रे? येवकूच दिवचे ना म्हणजे कितें? म्हणजे तुमकां गांवचो विकास नाका? अरे मयेचें स्वतंत्र कोणी दवरला? म्हाका सांगचें मरे. भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान केला, अभिमानान सांगता. फाटल्या 50 वर्सां कोणी केला तें म्हाका सांगचें. मनोहरभाई पर्रीकरान बिल पास केले आणि अनल शेड आशिल्ले आता पेमेंट शेड आसा. सनदी जर दिवपाक शकले आमी ह्या काळात दिल्या. कोणी ते सांगचे? प्रत्येकाक ज्याचे लिगल घर असले, जाका कायद्यान असले 100% लोकांक सनदी दिल्यो. एग्रीकल्चराच्योय सनदी वाटता आमी वाटिना आनी आमकां खबर आसा लोकांक त्रास कितें जाता ते. आमी लोकांक आडोवन येवंक ना. उठता आनी कोण तरी म्हणटा ना आमी आडयतले. कितें? अरे सरकाराची जागा, सरकार तुमच्या खातीर बरो प्रकल्प हाडूंक सोदता जाल्यार आडयता.
म्हणजे विकास केन्ना जावपाचो थोड्या जाल्यार विकासूच जाल्लो नाका अशा पद्दतीची मनोवृत्ती आसा ही आनी ही मनोवृत्ती गांवा खातीर वायट आसा हांव परत सांगता ह्या मनोवृत्तीन गांव सुदरतना फुडल्या जनरेशनाची वाट लायतले अरे आयज एखादें जर इन्स्टिट्यूशन हांगासर येता आसत जाल्यार फुडल्या 50 वर्सांक आमकां पुराय आमचें जनरेशन बदलतलें अरे जेन्ना एखादी IIT NIT किंवा इन्स्टिट्यूशन कसले लॉ इन्स्टिट्यूट जर येता आसत जाल्यार त्या परिसरांतली जी सगळी म्हणजे पुराय म्हणजे 20-25 किलोमिटरांची स्कुलां आसा त्या स्कुलांक ते एडॉप्ट करता तांकां ते विजन दाखयता अरे तुमी कितें करपाचें हें शिकयता म्हणजे तुमी कितें कितें करूं शकता तुमचो करियर कितें जावपाक शकता अरे हेजें शिक्षण ते दितात म्हणजे पुराय आमी जेन्ना पळयता तेन्ना आमकां विकास करपाक जाय इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट सरकार करूं शकता पण आमच्या दृश्टीन महत्वाचो आसा तो मनशाचो विकास ह्युमन डेव्हलपमेंट आनी हो ह्युमन डेव्हलपमेंट केन्ना जावपाक शकता आसत जाल्यार ह्युमन डेव्हलपमेंट अशा पद्दतीचे नो डावट सरकार खंयची तरी स्कीम दितलो सोशल वेलफेअर गृह आधार दितलो लाडली लक्ष्मी दितलो हे जालेच पण आमकां फुडल्या जनरेशनाचो विचार करपाक जाय आमच्या फुडल्या जनरेशनांतले भुरगे IIT NITक वचपाक जाय इंजिनियरींग मेडिकलाक वचपाक जाय ते न्ही तर ताज्या भायरूय बी तेंच्यांनी वेगळें शिक्षण घेवपाक जाय ज्या शिक्षणाच्या माध्यमांतल्यान गोंयांत न्ही नॅशनल आनी इंटरनॅशनल लेवलाचेर ते भुरगे पावपाक जाय आनी ते जर भुरगे पावतले आसत जाल्यार असो एक्सपोजर तांकां दिवपाचो गरज आसा आनी हो एक्सपोजर ह्याच पद्दतीच्या प्रोजेक्टांतल्यान मेळपाक शकता असो बेश्टो मेळूंक शकना म्हणून निदान हांव म्हणटा की राजकारण करपाचें राजकारण करात राजकारण करपाचें तेन्ना करात बट गांवच्या विकासाक आड हाडूं नाकात अरे राजकारण करपाच्या मताचें राजकारण करात इलेक्शन जातलें तेन्ना आमी पळयता खबर आहा आमकां अरे भारतीय जनता पार्टीत कितें केलां आनी आतां पर्यंत ह्या काँग्रेस आनी हे जे बेश्टे भोंवता खंय तरी फुडें फाटीं फॉरवर्ड म्हणून हांच्यांनी कितें केलां तें आमी जाणा हेंच्यांनी आमकां सांगपाची गरज ना अरे गोंयचो विकास जर केला आसत जाल्यार तो डबल इंजीन सरकारान केला मोदीजीच्याच सरकारान केला आयज पर्यंत कोणी करूं नाशिल्लो इतके तेप कित्याक करूं नाशिल्लो म्हणून तर अशा प्रकल्पाची गरज आसा म्हणून हांव सांगता म्हणजे हांवें आयज खरें म्हणजे हांव विचारूय करून येवंक नाशिल्लो बसल्या बसल्या म्हाका विचार आयलो आमी विचार करपाक जाय गांवच्या लोकांनी विचार करपाक जाय मतदारसंघांतल्या लोकांनी विचार करपाक जाय परिसरांतल्या लोकांनी विचार करपाक जाय अरे आज आमी म्हणटा ना जाल्यार येतले मरे आनी थोड्या दिसांनी बाकीचे भायले लोक येतले थंयसर सगळी वस्ती जातली व्हडलीशी आनी परत तुमचेंच अस्तित्व उरचें ना मयेकारांचेंच अस्तित्व उरचें ना अशें जालें जाल्यार थंयसर कोण तरी बाकीचे लोक जेन्ना येवन मोठ्या प्रमाणात रावपाक लागतले पळय न्हू तेन्ना कळटलें तुमकां तेन्ना मागीर सांगतले ही इल्लिगॅलिटी जाल्ल्या ती इल्लिगॅलिटी जाल्ल्या थंय चोरी जाता खून जाता आनी कितें जाता अशा पद्दतीचें सगळें अरे आमकां जर गोंय हे वेगळ्या टॉप लेवलाचेर व्हरपाक जाय आसत जाल्यार आमकां हें सगळें करचें पडटलें म्हणून हांव तुमच्या सगळ्यां कडेन परत एकदां हांव मागता की नो डावट भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराच्या कार्यकाळात असे प्रकल्प हे सातत्यात जायत रावतले म्हाका दिसता फुडल्या 2-2.5 वर्साच्या कार्यकाळात ना म्हटलें जाल्यारय बी आमी ऑलमोस्ट एका मतदारसंघात वेळ पडलो जाल्यार जवळपास 400-500 कोटी रुपया खर्च करता म्हणजे काल हांव कुडचड्याचो रिव्ह्यू घेतालो वेगवेगळे प्रकल्प संजय स्कूल आयले थंयसर परत कॉलेज आयली थंयसर अरे पुराय मये मतदारसंघात आसा आमचे हार्डली 1-2-3 स्कुलांनी एक हाय सेकंडरी अरे बऱ्या पद्दतीचे इन्स्टिट्यूशनां जर हांगासर येवपाक लागली जाल्यार कितलो व्हडलो बदल जावपाक शकता आनी वेगळे येतले केन्ना प्रकल्प तुमी सपोर्ट केलो तुमी तेंको दिलो जाल्यारूच येवपाक शकतलो म्हणून हांव तुमच्या सगळ्यां कडेन मागता कारण सरकार जेन्ना डेव्हलपमेंट करूंक सोदता म्हणजे ती डेव्हलपमेंट करपा खातीर तुमचे सगळ्यांचे सहकार्य आसचें कारण आमी इन्फ्रास्ट्रक्चर तुमकां बेजीक गजाली ज्यो जाय त्यो आमी केन्नाच ना म्हणूंक ना रस्तो आसतलो लायट आसतलो उदक आसतलें ह्यो सगळ्यो गजाली तर आमी सातत्यात दिल्या पण आमी विचार करता तो फुडल्या 25 वर्सांचो म्हणजे मोदीजींच्या नेतृत्वाच्या सकयल विकसीत भारत 2047 हे स्वप्न आमी पळयता आमचें सरकार हे अल्प विचार करपाचें न्ही फुडल्या 25 वर्साचें विजन आमकां राजकारण आमी 5 वर्साच्या हांगासर करपाक येवंक ना आमी राजकारण जेन्ना विचार करता तेन्ना गोंयच्या फुडल्या 25 वर्साचो ध्येय आनी उद्दिश्ट दवरून काम करता आमी सातत्यात राजकारण जर करता आसत जाल्यार आमच्या खातीर देश प्रथम आसा द्वितीय पार्टी आनी तृतीय आमी आमच्या खातीर स्वार्थ ना आमकां पयशे म्हणजे राजकारण न्ही आमकां राजकारण जर कितें आसत जाल्यार तो गोंयचो विकास आसा ह्या देशाचो विकास आसा मनशाचो विकास आसा आमी फुडल्या जनरेशनाचो विचार करता आनी ते विचार करून आमी राजकारण करता म्हणून हांव तुमच्या सगळ्यां कडेन मागता की बाब पेमेंट कंटिन्युअसली उरलेली सगळी कामां करतलोच बट एकंदर जर मय मतदारसंघात जर बरो बदल जावपाक जाय आसत जाल्यार सरकार करता त्या कामाक तेंको दियात इतकेच सांगताना माझी 2 उतरां पुराय करता देव बरें करूं धन्यवाद दोतोर खूब खूब धन्यवाद